सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा की इलिगल एन्क्रोचमेंट जे जे कितें जाता आमच्या नॅशनल हायवेचेर, सो ते सगळे काडपाचे म्हणून. हेच्या पयलीं आमी एक 10 दीस पयलीं येवन तांकां नोटीस मारलेली प्रत्येक गाड्यांचेर, हे हांगासर हे आमच्या नॅशनल हायवे NH 748 म्हणजे आमचो सर्वीस रोड हो फ्लायओवर हो सर्वीस रोड हेजेर तेंचे 5 गाड्या आसले. सो आमी तांकां पयलीं येवन नोटीस मारलेली. मागीर आमी आमची जेई फिजिकली येवन तांकां सांगलेले 1-2 फावटी. काल आमचो परत एई येयल्लो, एईनूय सांगता तुमी बरे भशेन आमच्या नॅशनल हायवेल्यान काडून सायडीक दवरा, तुमचो बिजनेस तुमी आमकां तुमचें कांय ना. तितके फावटी सांगून सुद्दां तेंच्यांनी कांयच एक्शन घेवंक ना. सो आयज आमकां एक्शन घेवची पडटा. सद्याक आमी 2 काडलेले, हो तिसरो. टोटल हांगा ह्या रस्त्यार 5 गाडये आसा. ओके, ते 5 आतां काडपाचे आसा. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर, सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीक लागून आमकां ते काडचेच पडटा.